फाटले 24 वरांत घसघसून पडिल्ल्या पावसान राज्यात खवदळ घातलो। कोणाच्या घरांत जाल्यार कोणाच्या दुकानांनी उदक रिगले। कांय कडेन झाडांय हुमटून पडली। कांय कडेन शेतांतले रस्ते उदका पोंदा गेल्ल्यान लोकांची बरीच गैरसोय जाली। गोवा 365 दाखयता दक्षिण गोंयची अवतिकाय। काणकोण तालुक्यातल्या गावडोंगरी पंचायत वाठारांत जेन्ना आमी येता आनी खास करून सातोली तो खोतीगांव ह्या रस्त्यान जेन्ना वयता त्या वेळाचेर आमकां एक मोठो व्हळ मेळटा ना तर आमकां स्विमींग पूल मेळटा। आनी हांगासर जेन्ना उदक येता जे वयले थंयसर रस्त्यार इतलें भरता आनी जवळ जवळ हाफ मिटर सुमार उदकाचो लेयरच तयार जाता। ताका लागून टू व्हिलर जर कोणी वयता आसत जाल्यार तांच्या सायलेन्सराक उदक भरता, फोर व्हिलराच्या गाडयेकूय सायलेन्सराक उदक भरता आनी गाडयो बंदूय पडटा। आता ते पेशंटा फाल्यां तरी एमर्जन्सी कितें जालें जाल्यार एम्ब्युलन्स कितें कसली हाडटली ती बोट घेवन येतले एम्ब्युलन्स व्हरपाकूय कितें जालें जाल्यार हेजेर कोणें तरी एक्शन घेवपाक जाय। येवन तुझ्या घरा वचून उदक पडटा कितले कंप्लेन म्युनिसिपालिटी कोण एक्शन घेयना। तुमकां रीत आसा पावस येता करीता तूं फुटून गेले त्या वर्सा सांगलें पळय हे रिकॉर्ड होता सर बरो वयतना म्हणजे आतां उदक गेले कडेन आसा घरा हय आनी गाडी काडपाक पडटा म्हणून आपल्या पुटपूट आनी आतां तुमकां कांय काडूंक मेळना भायर कांय दवरूंक मेळना मसालो गाडी कांय दवरूंक मेळना। सदाच्या भशेन जे पारोडा जे आसा आज बुडले कडेन आसा जो 3 दीस जाले पावस जो झडला ह्या पावसाचे आज पारोडा ब्रिज भरोन आज जो रोड आसा वो मडगांव सावन केपी वचपाचो रोड जो आसा वो फुल्ली क्लोज जाले कडेन आसा। ट्रॅफिक सेलान कंप्लीट बॅरिकेड्स घालून वो रोड जो आसा वो बंद केले कडेन आसा। आनी तुमी आमच्या फाटल्यान पळयतात जे लायटी खांबे आसा इलेक्ट्रीक पोल हे आख्खे उदकांक अर्द बुडले कडेन आसात। हांगा सगळें भरलेलें पळय हें आनी हांगा पत्रे घातलेले हे आमकां दर वर्सा सतयता दर वर्सा कितें तरी करपा जाय सरकारान।
गोवा 365 खातीर दक्षिण गोंयच्यान आमच्या खबराकार।